देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता आमी पळयल्यार तीन संगत्यो तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमकां तुमच्या सर्गीच्या बापा लागचो कसलोय प्रतिफळ लाभना. तुमी दान धर्म करतानाय रस्त्यांनी सिनेगोगांनी हेरांत हांव शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात जाल्यार खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळसो मेळोन जाला. पूण बापा तावन कितेंच मेळना. म्हळ्यार घुटाण आमी करी जाय म्हूण आनी घुटाण आमी केल्लें पळयल्लो बाप आमकां प्रतिफळ दिता. आनी तुमी मागतानाय तशेंच कपाट्यां बरीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळसो मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग आनी दार दाम आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें घुटाण केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज तीन संगती जेजू आमकां सांगता दान धर्मा विशांत आनी एक दान धर्मा विशांत आनी एक भक्तीच्या करण्या विशांत आनी एक मागण्या विशांत. आमी कितेंय केल्यार क्रिस्ताच्या महिमे खातीर करूंक आसा, देवाच्या महिमे खातीर. कित्याक गे म्हळ्यार आमी एक मोबायल आमी परचेस केला म्हूण धरया. मोबायल परचेस केला आनी मोबायलाक जीव आसा म्हूण धरया. हे मोबायल आमी परचेस केल्लें आमकां मोबायल आमी परचेस केल्लें कित्याक म्हळ्यार आमकां तें उपयोगाक. कित्याक म्हळ्यार आमी तें घडलें आमी सांगिल्ले परी त्या मोबायलान करूंक आसा. जर तर तें उपयोगाक आमकां पडना जाल्यार आमी कितें करता म्हळ्यार एकच कान्न उडयता. कित्याक म्हळ्यार तें उपकाराक पडना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवान आमकां रचलेलें ह्या जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ताच्या पवित्र रक्ता मुखांत्र आमकां परतून सैतानाच्या अधीन आसलेल्या म्हाका आनी तुका परतून थंय तावन बाई केल्लें ह्या आमकां हें विंचलेलें जाल्यार ताच्या महिमे खातीर. आमी जर तर आमी कितेंय करन आमी भक्तीच्यो करण्यो करतानाय बारी बरें मागणें करता, व्हेरी गूड. आमी दान धर्म करता. आमची दान धर्मा सकटाय लोकांक मेसवाचे सकटायन पळयचे वयर मार्बलार नांव हेजें सगळें. म्हळ्यार कोण जालो? हांव देव जालो. म्हाका महिमा मेळटा. लोकां तावन शाबासकी कोणाक मेळटा? म्हाका. हांगा क्लियरली सांगता. आनी तशेंच मागणें करतना तशेंच लोकां तावन शाबासकी भारी बरें मागणें करता. देवा तावन तुका कांय मेळना. बापा तावन हांगा क्लियरली सांगता, क्लियरली देवाचें उतार सांगता, सर्गींच्या बापा लागचो कसलोसो प्रतिफळ तुका लाभना. आज आमी हें सगळें कित्याक करता गे म्हळ्यार आमचे थंय पवित्र आत्मो ना थंय तें. अल्टिमेट पवित्र आत्मो आमचे थंय ना. देवाचो आत्मो आमचे थंय ना आनी देवाच्या उतरांची खरी आमकां वळोवंक ना. देखून आमी हें सगळें करनासा. करता हांव गे, पुरा करता हांव. आमी धर्म पाळटा. धर्म पाळोवंक पवित्र आत्मो जायचे म्हणना. धर्म पाळोवंक पवित्र आत्मो जायचे म्हणना. एका सभेंत आसल्यार जालें, एका धर्मांत आसल्यार जालें. तांचे धर्म आसात ती पाळणे वेतात. पूण क्रिस्ताक आमी मेसवयचे जाल्यार क्रिस्ता खातीर आमी जियेचे जाल्यार आमकां पवित्र आत्मो जायचे. पवित्र आत्मो आमकां जायचे. ताकाच एलिया सर्गाक सोडून वयच्या पयलें एलिशा मागता, तुजे थंय आसलो म्हाका तो आत्मो दी. कित्याक म्हळ्यार तो आत्मो देवाच्या महिमे खातीर आमी उपयोग करूंक. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमचे थंय कितल्या जाणां थंय आशा आसा, ह्या पवित्र आत्म्या म्हाका जायचे, हो पवित्र आत्मो म्हाका जायचे म्हणून कितल्या जाणांक आमकां आशा आसा. जर तर हो पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी कितेंय करता जाल्यार तें म्हज्या महिमे खातीर. जर तर हो पवित्र आत्मो आसोन आमी कितेंय करता जाल्यार देवाच्या महिमे खातीर मात्र आमी करता. देवाच्या महिमे खातीर आमी करता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवाच्या आशा घालें वता गी. आमी सांगता मरी एका वेळार आमच्या बापान सक्कड सांगता, देवा तुजी खुशी सरकार जाता तशीच मुजे थंय जावं दी म्हणून आमी सांगता. कळ्ळें देवाची खुशी वता गे आमकां. देवाची खुशी कोणेय नासवं तो बघा. हरी एकल्यानी सासणीक जिवी जोडीचे आनी तें सासणीक जिवी जोडीचे जाल्यार आमी कितें करीचे? कितें क्रिस्तान केलां तें हांवें मानून घेवचें. कशें मानून घेवचें? भावार्थान मानून घेवचें. आनी भावार्थ आमकां सर्गीच्या राजाक आमकां आपूण व्हरता. पवित्र आत्मो आमकां दिता. आमी भावार्थ दवरले थंय आमकां पवित्र आत्मो मेळटा. आनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो, खरी शुभ वर्तेद्वारी मात्र आमकां पवित्र आत्मो मेळटा. हें म्हाका आनी तुका कळना जाय. नाजाल्यार बापा लागचो आमकां प्रतिफळ मेळना. म्हळ्यार कळ्ळें वता गी. प्रतिफळ म्हळ्यार ह्या संवसारांत समाधानान जियोंक जायना. कितलेय आस्त पुरो आसूं दी, उणेपणून तूं भोगता आनी ताच्या की चड हांव सांगचें जाल्यार सर्गीचें सूख म्हाका आनी तुका मेळना. सर्गीचें सूख मेळाचें जाल्यार क्रिस्ताक हांवें स्विकार करीचे,
आनी क्रिस्ता मुखांतर म्हळ्यार म्हज्या मुखांतर देवाची महिमा प्रगट जायची. म्हजी न्ही, कित्याक म्हळ्यार म्हाका सर्गी जाराजा वसोवंक जायना. म्हाका क्रिस्ता मुखांतर ह्या देवा मुखांतर भावार्थ दवरल्या मुखांतर मात्र तें जाता. आमेन.